सगळ्यांक पयलीं सगळ्यांक नमस्ते. आज वास्कोसून पयलो बॅच, म्हणजे एक 45 लोकांचो पयलो बॅच आज प्रयागराज आसा. हांव सगळ्यांत पयलीं देव बरें करूं म्हणटा आमचे ऑनरेबल सीएम प्रमोद सावंत सराक की ताणें आमचें उतर दवरून, म्हणजे सगळ्या आमच्या हिंदू बांधवा खातीर नाल्यार गोंयकारां खातीर आज प्रयागराज वचपाची एक संदी ताणें प्राप्त केली. आनी 144, आज तुमी हांगा पळयलें की जेन्ना हांव बसीन चडटालो तेन्ना सगळ्यांची भावना इतल्यो, म्हणजे थोड्यांची दोळ्यांत पसून अश्रू आशिल्ले की आज 144 वर्सांनी येवपी हो महाकुंभाक आज आमी वतात हें तांकां खरेंच दिसना. आनी त्या खातीर तांणी सगळ्यांनी आमच्या सरकाराक देव बरें करूं म्हणलां, ऑनरेबल सीएम प्रमोद सावंताक देव बरें करूं म्हणलां. आमचे पुराय टिमीक, म्हणजे सोशल वेलफेअर मिनिस्टर आज स्वता जातीन लक्ष घालून आज रेल्वे स्टेशनार रावला सगळ्यांचें स्वागत करपा खातीर, सगळ्यांची सुविधा पळोवपा खातीर, ट्रेनीन बसोवपा खातीर. हें सगळें दाखोवन दिता की हो जो सरकार आसा हो सगळ्यांचो सरकार आसा, ऑल इन्क्लुजीव सरकार आसा. आनी हांव खरोखरच मनांतल्या काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा सगळ्या भाविकां कडेन, तांची ही यात्रा सुखद जावची, बरे भशेन तांणी येवचें. खूब गर्दी आसा. आमी सगळ्यांक इन्स्ट्रक्शन्सूय दिल्या की थंय गर्दी आशिल्ल्या कारणान तुमी सगळ्यांनी काळजी घेवन बरे भशेन वचून बरे भशेन येवचें म्हणून. आनी ही जी यात्रा तांची आसा ती सफल जावची. हांव परत एकदां आमच्या ऑनरेबल सीएमाक ही ट्रीप प्रयागराजाची तांणी घडोवन हाडली आनी आनी दोन ट्रिपी आसा घडोवन हाडली, हाच्या खातीर देव बरें करूं म्हणटा. आनी ही तीर्थयात्रा म्हाका दिसता जे जे लोक थंय वतले, म्हाका दिसता ते तर तांचे पावन जातले, पूण जे हांगा पसून आसा तांचेय बी हे सगळे महाकुंभाचें हें कशें आशिर्वाद सगळ्यांक लाभचो अशें म्हणटा. देव बरें करूं.